आयचो इश्यू आसा फायनान्शियल क्रायम, फायनान्शियल फ्रॉड आनी मोठ्या प्रमाणात करप्शन जे आयच्या दिसाक पयलीं साकून चलत येयलें पण आयच्या दिसा तें वाडत गेलें हें सांकवाळे पंचायती चल्लेलें आसा। आनी हेजेर हांवें वारंवार सरकारी दरबारीक कितलेशे कंप्लेन केल्ले आसा। चीफ मिनिस्टरा पोतान, विजिलन्सा पोतान, ACB पोतान, डायरेक्टर ऑफ पंचायत, BDO हेंच्या सगळ्यांचे नदरेक काडून दिवपाची, इवन तुगेले कलेक्टराचे सुद्दां नदरेक काडून दिवपाचें काम केल्लें आसा। आनी हो एक डॉक्युमेंट दाखयता तुका हांव 18 ऑगस्टाक हांवें नदरेक काडलेलें कशे प्रमाणात सांकवाळे पंचायती ओपन डे लायट फायनान्शियल क्रायम चलता त्यो नदरेक काडलेलें आसा। आनीक हे फायनान्शियल क्रायमा भितर कोण भागिल्ले आसा म्हणल्यार जो डेरिक वालिस हो आतां पंच आसा वॉर्ड नंबर 2 तो मेन भागी आसा हितूंक। जो गिरीश पिल्ले आसा पळय न्हू तो भागी आसा। आनी जो ग्रामसेवक ऑलिव्ह क्लिंटन वालिस हेका स्पेशल हे ड्युटेक धाडलेले आसा ही फायनान्शियल क्रायम करपाक सांकवाळे पंचायतीक। आनी लास्ट आसा ते जे डिलिंग क्लार्क आसा जे फायनान्शियल सगळे बूक बरोवपाचे नाल्यार फायनान्शियल कॅश बूक बरोवपाचें जें काम करता पळय न्हू ही चौगांय मेळून ही फायनान्शियल क्रायम सांकवाळे पंचायतीत करतात। आनी हेजेर उघडपणान चल्लेलें आसा। हेका खंयच लिमीट ना, नाजाल्यार कोणाची ऑथॉरिटीची तांकां भिरांत ना। आतां हेजेर कंप्लेन करून सुद्दां हांवें कंप्लेन केले नंतर पंच मेंबरांनी कंप्लेन केले, डायरेक्टर ऑफ पंचायत BDO तांकां कंप्लेन केले, मागीर हे कंप्लेंट CMाक पोतान पावलो। आनी आतां लेटस्ट कंप्लेंट पावलेलो आसा तो मावरेलो कारोलो परतून पावलेलो आसा। बाबा जे कस्टडियन जावन जे पंचायतीचे लुट्टा पळय न्हू, इलिगली कस्टडियन जावन लुट्टा पळय न्हू तेजेर ताणें इन डिटेल कंप्लेंट फायल केला, विथ डॉक्युमेंट एविडन्स लावन फायल केल्लो आसा। पूण हेजेर खंयचोच ऑफिसर तकली वयर काडून हेजे कंप्लेनीचेर एक्शन घेवपाक सोदिना। आतां हेंगेले इतले प्रमाणे चौगांयचे पळय इतले पळय साठगाठ पळय बांदून दवरलेले आहा तेणी हे गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी कडेन। आनी जे मेन करून जे पंचायतीचे जे पळय ऑफिशियल आहा पळय न्हू तांकां तेणी साठगाठ बांदून दवरले। आनी तेजे वांगडा होम मिनिस्टराक जे होम मिनिस्ट्री जी पळय आहा न्हू होम डिपार्टमेंट हेंकाय तेणी आपली जाळ्यां घेतलेली आहा की आमचेर कंप्लेन केल्यार तुमी एक्शन घेवं नाका म्हणून। आनी तेका लागून हेंचे कडेन कंप्लेन करून सुद्दां आयज दिसा हेंचेर विथ डॉक्युमेंट कंप्लेन केल्यार सुद्दां FIR जायना। तेका लागून हो आयज व्हिडिओ काडून हांव व्हिडिओच्या मार्फत आयज आमच्या होम मिनिस्टर तसोच गोंयचो CM दोतोर माननीय मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंता फुडें हो व्हिडिओच्या मार्फत हो कंप्लेंट पावोवपाक एक प्रयत्न चाललो आहा। आतां हे फायनान्शियल क्रायम इतले प्रमाण वाडले पळय पंचायतीची तिजोरी जी बँक अकाउंटीत जे पयशे आहा पळय न्हू पंचायतीचे जे लोकल पब्लिकाचे पयशे हो आयज लुटीत आसा। हेंचेर कोणेच शिमेर नाल्यार हेंचेर कंट्रोल दवरलेलो ना। आनी अशे प्रमाणात लुटतात की ते आयज आपूण जावन स्वता जावन ऑथॉरिटी लेटर दिता, आपूणच पंचायती लेटराचो मिसयूज करतात आनी ऑथॉरिटी आपूण ऑथरायज म्हणून बरोवन दिता, बँकेक कळयतात आनी बँकी तेजे दोळे धाक करतात की बँकेक पयलीं सुद्दां प्रोसिजर खबर आसा बाबा लोकल बॉडीची कितें प्रोसिजर तो कोणाची डायरेक्टराची अप्रुवल लागता, BDOची लागता, हे अप्रुवल घेवन मागीर तांकां ऑथरायजेशन दिवप आसता। पूण हे आपूणच आपल्याक ऑथरायज करता। आतां पंचायती चलता कोणाच्या अंडर, पंचायती जे आसतात पळय न्हू सरपंच इज द कस्टडियन ऑफ द विलेज आनी जो पंचायत सेक्रेटरी आसा तो कस्टडियन जाता हे सगळे हेतूंतलो। पूण हांगा हे दोगूय ना। आतां सांकवाळे पंचायत आसा ती लेडीज रिजर्व बायलेक आसा, पूण ती बायलेक आयज हे खंयचोच अधिकार दिना। पूण तेजेर हांव इन डिटेल दुसरो व्हिडिओ येतलो कशे प्रमाणे ते बायलेक हे फसयता ते। पूण आयज हे आपूण जावन जे पळय चलयता पळय न्हू हो डेरिक पिल्ले वालिस आनी गिरीश पिल्ले पळय हे सादे पंच। आतां हेणी दोगांनी कितें केलां बँकेक लेटर दिलें की आपूण एक्टींग सरपंच म्हणून। आनी हो ऑलिव्ह क्लिंटन वालिस आहा तो बँकेक लेटर बरोवन दिता की आपूण सेक्रेटरी म्हणून। आतां हेगेली जर पोस्टींग ऑर्डर पळयत जाल्यार तेका खंयच म्हणलेलें ना की तुवें पंचायत सेक्रेटरीचो ताबो घेवचो म्हणून। हेका खाली पोस्टींग ऑर्डरीचेर आसा की पंचायत ग्रामसेवक म्हणून धाडलेलो आसा। आयच्या दिसा हे पंचायतीचे पळय तेका धाडलेलो आहा पळय न्हू तो ग्रामसेवक म्हणून। आनी तेणें खंयच्याय डॉक्युमेंटाचेर सायन करता जाल्यार ग्रामसेवक म्हणून मारपाचें हें खंयच जाता तें दिसना। आनी हे सगळे दोळे मुखार दीस पडून सुद्दां डायरेक्टर BDO नाजाल्यार जे पोलीस डिपार्टमेंट आहा पळय न्हू हे दोळे धाक करता। इतले सगळे ओपन हे करप्शन चल्लेलें आहा, हे फायनान्शियल क्रायम चल्लेलें आसा। आनी हे इतले फुडें पावलेले आसा आतां की पयलीं कितें करताले ते डमी कोणाकय नांवाचेर फेक बील घालताले नाल्यार इलिगल बील घालताले जी कामात जायना आयली आनी ते पयशे लुट्टाले। आतां तांकां इतले पळय हें येयल्लें आसा म्हणजे म्हाका दिसता सपोर्ट गावता हेंचो ह्या ऑथॉरिटीचो की आतां ते सेल्फ चॅक काडून पयशे काडपाक लागल्या।
बँकेंतल्यान पंचायतीच्या अकाउंटांतल्यान तिजोरी खाली करपाक आयज सेल्फ चॅकांतल्यान हे पयशे काडटा आनी तितून चौगूय बेगीन आसा. पूण जो पंचायतीचो कॅश जो पळय सेक्शन डिलींग करता पळय न्हू तो क्लार्क हो ग्रामसेवक ऑलिव्ह क्लिंटन वालीस, डेरिक वालीस आनी गिरीश पिल्ले हे चौगूय मेळून आयज पंचायतीची तिजोरी लुटीत आसा. आनी हे हांव सांगना, आयज हो पंचायतीचो बँक स्टेटमेंट दाखयता की हेणी जवळ जवळ 15 ते 16 लाख रुपया सेल्फ चॅकान बँकेंतल्यान काडलेल्या म्हणून दाखयता, स्टेटमेंट दाखयता. आनी हे बँकेची एक तर बँक ऑफ इंडियाची तेणी तिजोरी खाली केली. आतां तेणी IDBI बँक जी पंचायतीच्या प्रिमायसी तेकून उक्ती केल्या तितूंक अकाउंट उप केला आनी तितूंकय तेणी लेटर दिलां की आपूण ऑथरायज पर्सन म्हणून, आपूण कस्टडियन म्हणून. पूण आतां हो डेरिक वालीस दिता, तो सादो पंच आसा. सरपंच लेडीज आहा जी रोहिणी तोरसकर, तिका आयज कसलीच ऑथॉरिटी ना थंय सायन मारपाची. आयज हे ऑथॉरिटी आपूण म्हणून चलयता आनी सरकार हेजेर एक्शन घेयना. सरकाराचे नदरे काडले सुद्दां जाल्यार सरकार एक्शन घेयना. आनी हे लाखांनी रुपये आयज सेल्फ चॅकांतल्यान काडटा. हेज्या पयलीं तेणी तो कोण अंबूज धुवार हेजे नांवाचेर करोडांनी रुपये दिले. हे गेले ना पंचायतीक एक सिंगल बील पावलेलें आसा, ना जाल्यार ताका पंचायतीन ऑथॉरिटी दिल्या कसल्या कामाची. म्हणजे तो खंयच्याच रिकॉर्डाचेर ना पंचायतीचो तो म्हणजे ऑथरायज पर्सन म्हणून. पूण हेजे नांवाचेर आयज करोडांनी पयशे पावले आनी तो पयशे घेतला आनी आयज पळ काडले न्ही. आयज गोंयाच्यान तो पसार जाला कित्याक ताका विजिलन्स इन्क्वायरी जातली म्हणून खबर आसा आनी ताणें तेज्या पयलीं हेणी ताका धांवणयलो. म्हणजे तो मी नवेच करपाक हे आतां आपूण सगळे हात वयर काडटले. आतां तेणी तो कोण तो दुसरो कोण तरी नांव तेजें हें आसा फेजल म्हणून ताका हाडला, फेजलाक हाडला, फेजल बल्लारी म्हणून ताका हाडला. हेजेर तशी ऑथॉरिटी कांय ना हेका. आनी हेका लाखांनी पयशे दिता काय, लाखांनी चॅकान पेमेंट करता, लाखांनी. तेगेले बील सुद्दां कसलेंच येना पूण लाखांनी पयशे वयता. आनी हे सगळे लाखांनी दिवपाक सुद्दां दितले जाल्यार सुद्दां सरकाराचे एप्रुवल लागता, डायरेक्टराचे लागता, गव्हर्मेंट एप्रुवल लागता, BDOचे लागता. हेंची कोणाचेच एप्रुवल नासतना हेंकां हेजे नांवार लाखांनी पयशे वयता. मागीर एक वाटेन सेल्फूय काडून खातात आनी दुसरे वाटेन ही जी इलिगल बील घालतात हेका कोणाचेच एप्रुवल ना. खंयचेच जर पेमेंट करता जाल्यार BDOचे एप्रुवल लागता, मागीर BDOचे एबाव लिमीट आसल्यार डायरेक्टराचे लागता. ही कोणाचीच परमिशन नासतना बँकेची तिजोरी खाली करीत आसा. हेज्या पयलीं तेणी हांगा जरी कितें तरी 18 लाखाचें कितें तरी बील घातलें, हेका खंय टेंडर जालें ना, तेजेर कोटेशन मागलें ना, एस्टिमेट जावना, कांयच ना. कोणा तरी डायरेक्ट वालिसान हाडलो आनी थंय ताका काम केलें म्हणून दाखयलें, तेगेलें बील येयलें. तो ऑथरायज कॉन्ट्रॅक्टर सुद्दां न्हू ह्या पंचायती क्रायटेरिया प्रमाणे. आनी तेजे नांवार जवळ जवळ 20-22 लाख रुपये दिले. आनी हे सगळे दिले म्हणून ऑडिटर आयज जेन्ना ऑडिटर हितूंक हाडून दाखयता, कितें हाडून दाखयता, ऑडिटाक रिपोर्टान दाखयता, ऑडिट रिपोर्टा भितर मेन्शन करता, वेगवेगळे हेडाचे दाखयता. एडुकेटाक पेमेंट, इलिगल वर्क पेमेंट, नाजाल्यार जी पळय जे पळय फ्रॉड जाल्ले आहा पळय हे सगळे ऑडिटर दाखयता, इन्स्पेक्शन रिपोर्टान दाखयता, नाजाल्यार ऑडिट रिपोर्टान दाखयता. आनी हेजेर हे दाखोवन सुद्दां डायरेक्टर एक्शन घेयना. तितूंक रिकवरी करपाची आसा. आतां ही पळय हे हितूंक भितर कितलीशी रिकवरी दाखयल्ली आसा जी 40 वर्सां पेंडींग आसा. हे जे पयलीं कोण जावन गेले तेणीय पयशे खाल्ले आसा आनी ते हेजे वयल्यान तेंचेर एक्शन जालें म्हणून आयज हांकां चान्स पडलेलो आसा. हे डेरिक वालिसाक, गिरीश पिल्लेक, ऑलिव्ह क्लिंटन वालिसाक आनी जो क्लार्क आसा पळय न्हू पंचायतीचो जो कॅश डिलींग करता पळय तांकां चान्स पडलेलो कितें एक्शन घेवन म्हणून कळ्ळें तांकां. आनी ते आतां सगळें मॅनेज करपाक जाल्लें आसा. आतां 4-4 वर्सांचे हांगा ऑडिट जायना. हेजेर दोळे दाग करता डायरेक्टर. ऑडिट जायनासतना तांकां पयशे मोडपाक दिले कशे. हे ऑडिट जायनासतना पयशांचो हिशोब कोणें घेतलो? हे आमचे टॅक्स पेयराचो पयसो. आनी ऑडिट जायनासतना हांकां हेजेर एक्शन जायना. हे सगळे नदरेक हाडून सुद्दां एक्शन जायना. CMालो तेजेर रिमार्क मारलेलो हेजेर एक्शन घेवची म्हणून. जेन्ना परिकार आशिल्लो तेन्नाचेर सुद्दां रिपोर्ट आहा की एक्शन घेवपाक. मोवीन गिदून तेजेर रिमार्क मारलेलो आसा पंचायत मिनिस्टरान. पूण मागीर ते खंय तरी तो इशू दापतात कित्याक हांगा सगळे लेन देन चल्लेले आसा आनी हे लेन देनाचेर हे व्हडले व्हडले इशू दापतात. आतां जेन्ना हे कंप्लेंट करून सुद्दां एक्शन घेयना म्हणून डायरेक्टर इज द ऑथॉरिटी टू एक्शन असले मोठे इशूचेर. पूण डायरेक्टर ही सिद्धी हळर्णकर आसा पळय न्हू ती काडटा आनी BDOक धाडटा. हे फायनान्शियल क्रायम नाल्यार कितें ते BDOक हांगा खंय तो पावर दिलो ना हे असले एक्शन घेवपाक. आनी BDO ती कळटा बाबा हो आपल्या पावर ना आनी जो ग्रामसेवकाक धाडलो पळय न्हू तो इलिगल काम करता आनी आपणें कितें मागलो रिपोर्ट मागलो जाल्यार तेजेर रिपोर्ट दिना म्हणून. हें कळून सुद्दां आयज डायरेक्टर ते BDOचे हे दिल्ले आहा पळय न्हू 15/11/2024 हें अजून सुद्दां उशा घेवन न्हिदल्या डायरेक्टर पंचायतीचे आहा ती. म्हणजे हेजेर आतां करपाचें कितें? हेजेर आतां हे पब्लीक पयसो जो पळय हे आतां सेल्फ पयशे काडून काडपाक हावपा लागले पळय न्हू ते तिजोरी काबार जातली. पंचायतीची जी तिजोरी आहा ती अशीच काबार करून उडयतले. अशी जर तांकां एलावड केले
जाल्यार हेजेर लक्ष ना, सगळीं दुर्लक्ष करता. आनी दुर्लक्ष जावपाक मेन कारण आसा जे 4-4 म्हयन्यांनी जे पळय इन्स्पेक्शन जावपाक जाय डायरेक्टर ऑफ पंचायती डायरेक्टराचे ना जाल्यार व्हिडिओचे ही इन्स्पेक्शन जायना. आनी इन्स्पेक्शन जालें जाल्यार सुद्दां ते खंय तरी मॅनेज करता ते लिपोवपाक ह्यो ज्यो चोरी करता पळय न्हू ते नाल्यार हे फ्रॉड करता फायनान्शियल हे लिपोवपाची मॅनेज करता. आनी लक्ष हाडलें जाल्यार सुद्दां ते एक्शन घेयना. म्हणजे ते रिपोर्टूय करना आनी रिपोर्ट करून जाल्यार सुद्दां कंप्लाय करून घेयना. तेकाच लागून आयज ऑडिट म्हाका आयज 40 वर्सांची रिकवरी पेंडींग आसा ही खंयच जाता ती दिसना. तेन्ना हांव हे व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान आमचे मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताक सांगपाक सोदता माननीय बाबा हेजेर लक्ष घाल. आनी आतां अशें आयकूं येयल्लें आसा की रिशफलिंग ऑफ पोर्टफोलियो जावपाचें आहा म्हणून. तेन्ना म्हाका दिसता हितून हे पंचायत खात्याचेर मोविन गुदिनो जो पंचायत मिनिस्टर आहा पळय न्हू तेजे कडेन हेजेर कंट्रोल करपाक तो खंय तरी फेल जाल्लो आसा. आयज 40-40 वर्सांची ऑडिट कंप्लायन्स जायना ना ग्रामसभा जायना. आनी अशें हो गिरीश पिल्ले आनीक तुगेलो हो डॅरिक वालीस आहा पळय न्हू आनी हो ऑलिव्ह क्लिंटन वालीस हे तेगेले खास मर्जीचे मनीस ते कितलेय इलिगली केली जाल्यार तेजेर एक्शन घेवपाक म्हाका दिसता डायरेक्टराक खंय तरी बांदिलकी आसा. तेका लागून हो पोर्टफोलियो मातसो काड आनी कोणी सक्षम MLA आहा पळय न्हू तेजे कडेन दिवचो जेणे करून हे पंचायत खात्याचेर न्याय मेळपाचें काम जातलें. आनी हे जे प्रमाणान हे पळय आतां सेल्फ चॅक काडून ना जाल्यार फेक बील घालून इलिगल बील घालून जे कोणाचीच ऑथॉरिटी नासतना जे कस्टोडियनी ना आनी हो ग्रामसेवक सेक्रेटरी म्हणून सायन मारता हेका कोणें ऑथॉरिटी दिली म्हाकाय खबर ना. तेन्ना हेजेर खंय तरी हें खातें दुसऱ्याक दिवचें आनी तेका न्याय दिवपाचें काम करपाक लागचें. कित्याक आतां 1.5 वर्स उरलेलें आसा आनी हें जर खातें जर अशेंच उरलें न्हू जाल्यार तुमकां हे ते इलेक्शनाक न्हू हें म्हारग पडटलें. हे लोकांचेर अन्याय जाता. हे लोकांचो पयसो हो लुटतात. लोकांच्या पयशांचो लूट मार जाल्यार आनी हेंचेर सरकार खंयच्याच एंगलान एक्शन घेयना ना जाल्यार ऑथॉरिटी घेयना ना जाल्यार पुलीस डिपार्टमेंट घेयना. तेका लागून हांकां चड माज मारलेलो आसा. पयशांचो माज मारलेलो आसा. तेका लागून हे आतां 2-3 इंजिनाची गाडी चलोवपाक लागलेली आसा. ते इंजिनाची गाडयेचेर येतलो हांव कोण अमर अकबर एंटनी एकटोच जाता. एकटो महाराष्ट्राक वयता आनी अमर जाता आनी एकटो केरला वयता आनी एंटनी जाता. अशें करून वेगवेगळे हेणी कितें केलें आतां इंजीन वाडयलें आपल्याली. इंजीन वाडोवन घेतलें. गाडयांचें रेजिस्ट्रेशन तेंगेलें चेंज जाता. गोंया एक रेजिस्ट्रेशन कर्नाटका एक रेजिस्ट्रेशन महाराष्ट्रा रेजिस्ट्रेशन ही वेगवेगळे तेणे आतां हे पयशे लुटता पळय न्हू ती रेजिस्टर करीत रावते. आनी कांय तेणे ज्यो ट्युरिस्ट नाल्यार सेल्फ ड्रायव प्रायवेट गाडयो ह्योय गाडी चलोवपाक लागलेले आहा ते. तेन्ना सरकारान हेजे दोळ उक्ती करचे बाबा हे फायनान्शियल पंचायतींतल्यान लूट मार करून हे पळय अशी मजा मारता पळय न्हू ही खंय तरी बंद जावपाक जाय. आनी दुसरें सांगपाक सोदता हांव हे खातें दुसऱ्या दिवचें. आनीक हो जो ग्रामसेवक आहा पळय न्हू हेका माज मारलेलो आसा हे पंचायतीक. आयज जवळ जवळ 3 वर्सां जातली तेका. तेजेर जो सेक्युरिटी म्हणून सायन मारपाक ना बट गव्हर्मेंटा कडेन एप्रुवल ना आसतना सुद्दां आयज तो पंचायती बसून हे सगळी लूटमार करता ऑलिव्ह क्लिंटन वालीस. आनी दुसरे वाटेन आयकलें डायरेक्टरान हे तांकां आतां मर्ज करपाची प्रपोजल गव्हर्मेंटाक दिल्लें आसा. ग्रामसेवक आनी सेक्रेटरी हांकां मर्ज करून एक न्यू वायन बॉटल तयार करता जेणे करून तांकां दोगांक एकठांय करपाची म्हणजे करप्शन तेंच आसतलें. आनी वयल्यान तांकां ऑफिशियल करप्शन करपाक एक काडटात आनी तांकां पंचायत सेवक म्हणून करपाचें हें प्रपोजल सीएमा फुड्यान पावलें आसा. तेन्ना सीएमान चिंतची बाबा हांकां जर आतां जर हे ग्रामसेवकांनी हे 22-23 ग्रामसेवक घातले हेणी लूटमार चलयल्ली आहा पंचायतींनी. लूटमारी करता इलिगल कामे करतात आनी तेंचेर एक्शन कोण जायना. आनी तांकां जर तुमी ऑफिशियली जर आतां ग्रामसेवकाक जर तुमी ऑफिशियली पंचायत सेवक म्हणून हाडले जाल्यार हे म्हाका दिसता सगळी ज्यो पंचायतींनी तांकां खंय पोस्टींग करतले पळय न्हू तेंची तिजोरी काबार करतले आनी ते गांवूय इकून पळ काडटले. तेन्ना हें जावपाक मातशें दिवचें न्हू. आनी हें जर केलें जाल्यार जे खरेंच जे पळय काम करपी पंचायत सेक्रेटरी आहा पळय न्हू तेंचेरूय अन्याय जातलो. हे ग्रामसेवक आहा पळय न्हू ते हालीं लूटमार करपाक आयज पोस्टींग इलिगली ताबा घेवन आसा. आनी हे सगळें नजरेक हाडून सुद्दां सरकार एक्शन घेयना. तेन्ना हेजेर विचार करचो. हे ऑलिव्ह क्लिंटन वालिसा सारकेल्याक जर तुमी ग्रामसेवकांतल्यान जर कितें तें मर्ज करून जर तांकां पंचायत सेवक केलो जाल्यार तो पंचायतीच्यो म्हाका दिसता ताका 10 पंचायत सुद्दां दिल्यार तो ताबा घेतला आनी त्यो पंचायती तिजोरी खाली करतलो. तेन्ना हो पब्लिकाचो पयसो तुमकां दूख लागपाना पूण जे पयशे टॅक्स पेयर आहा पळय न्हू तांकां दुखतले. तेन्ना हेजेर खंय तरी तुवें कंट्रोल हाडपाचें काम करचें. सीएम दोतोर प्रमोद सावंताक सांगता हांव रिक्वेस्ट करता. तेन्ना हें सिरियसली घेवचें आनी हें रिशफल करता टायमार तुवें हें खातें कोणाक तरी योग्य मनशाक दिवन ह्या पंचायतीच्या डिपार्टमेंटाचेर न्याय दिवपाचें काम करचें. ना जाल्यार हे अशेंच हे सेल्फ चॅक काडून हे पंचायतीचो ताबू घेता तो जबरदस्तीन घेता ते आतां पळय हितूंक एकच लायन वाचून दाखयता एकट्यांतली
The secretary and the sarpanch of the panchayat shall jointly operate the accounts of the panchayat fund. व कायदो बुकार आसा, पूण आयज सांकवाळे पंचायतीक सरपंच आसा, पूण पंच मेंबर आपूण कस्टडियन म्हणटा, व डायरेक्ट वालीस आनी गिरीश पिल्ले नाल्यार तो ऑलिव्ह क्लिंटन वाली, हे दोगी आतां कोण न्हू, हे तिगूय कोणूच न्हू. हेंकां खंयच्यानूच ना तो ऑलिव्ह क्लिंटन वाली सेक्रेटरी आजून सुद्दां जालो ना, नाल्यार डायरेक्ट वालीस सरपंच जालो ना, गिरीश पिल्ले सरपंच जालो ना. पूण आयज हे आपूण ऑथरायज म्हणून आपूणच सेल्फ ड्राफ्ट करतात आनी थंय बँकेनी लेटर दिता आनी बँकी तेजे दोळे जाग करता. बँकेच्या नजरेक हाडून सुद्दां बँक हेजेर स्टॉप करीन तांकां, कित्याक बँकी बिजनस पळयता. पूण हे व्हडले मेगा फायनान्शियल फ्रॉड आसा, स्कॅम आहा, हेजेर FIR जावपाची नित्यान गरज आसा आनी इन्व्हेस्टिगेशन जावपाची नित्यान गरज आसा. कित्याक मावरेलो बावडो, मावरेलो कारवालो पंच आहा तो हेजेर वारंवार सरकाराची नजरेक हाडटा आनी हांवूय हाडटा, पूण हेजेर खंय एक्शन जाता ती दिसना. तेन्ना दोतोर प्रमोद सावंत म्हाजे मनांतल्यान रिक्वेस्ट, बाबा हेजेर खंय तरी तुवें फूल स्टॉप करचें, हें स्टॉप घालचें आनी हेंचेर FIR रजिस्टर करून वा पयलीं इलिगल ताबो घेवन पळय पंचायतीचो कस्टडियनाचो ताबो आहा पळय न्हू, वा योग्य मनशा कडेन पंचायतीची जी सरपंच आहा तिजे कडेन दिवचो, नाजाल्यार ही पंचायतीची लोकांचे पयशाचो हे सेल्फ चॅकांनी काडून पयशे काबार करतले आनी पंचायती अकावंटात झुरो दवरतले. तेन्ना इतले म्हागेले रिक्वेस्ट की बाबा हेजेर जाता तितले बेगीन एक्शन घेवची आनी हेंचेर FIR रजिस्टर करून फुडली कारवाय करची. आनी म्हाका दिसता हेणी असो ही लूटमार केले पळय न्हू, हेंचेर ED कडल्यान इन्क्वायरी जावपाची गरज आहा. कित्याक हेणी पंचायतीचो भरपूर पोजिशन आनी पावराचो मिसयूज केल्लो आसा. ED इन्क्वायरी जाल्यार हेंचे कडेन करोडांनी मेळटले, सापडटले, करोडांनी सापडटले, जे हे पंचायती लुटून आनी लोकांक लुटून पयस केल्लो आसा. तेन्ना हो इन्क्वायरी जावपाची नित्यान गरज आसा. हेजेर विचार करचो. देव बरें करूं. गांवकारी हो एक इंडिपेंडंट जर्नलिझम प्लॅटफॉर्म पुरायपणान तुमच्या मदतीचेर आणि तुमच्या डोनेशनाचेर चलता. हो प्लॅटफॉर्म खरेंच बरें काम करता अशें जर तुमकां दिसता आसत जाल्यार मुजरत आमच्या YouTube चॅनलाची मेंबरशीप तुम्ही करची. मिनिमम म्हयन्याक 100 रुपयाची मदत करून तुम्ही हो प्लॅटफॉर्म सुरू दवरपाक शकतात. फेसबुकाचेरूय बी स्टार डोनेट करून तुम्ही आमकां मदत करपाक शकतात. धन्यवाद.